फिक्सिंग करपाची आमकां संवय ना. फिक्सिंग कोणाक संवय आहा पळय तांकां तेच हे उतर उलयता आसता. सो सेटिंगां कशी करता ती म्हाका खबर ना. सेटिंगां ताका खबर आसता. पूण 2013 हें सिच्युएशन जाल्लें म्हणून जर ताका खबर आशिल्लें जाल्यार तोय हें सायड करपाचो. कायद्यान कशें आसता हे असेंब्ली म्हळ्यार कितें इट्स लायक अ क्वाजी ज्युडिशियल बॉडी. तूं उलयतना तुका पयलो प्रेसिडन्स केन्ना जर आसा जाल्यार तो तुवें सायड करपाक जाय. तें जर तुका खबर ना जाल्यार आनी कोणा कडच्यान खबर काडून घेवंक जाय. हांव तेन्ना आशिल्लो आनी अशें जाल्लें म्हणून म्हाका याद करून दिवप सभाघराचें हें मागीर कर्तव्य. तातूंत सेटिंग कशें बॉयकॉट करता. हांवूय तांचे प्रोटेस्टान भायर सरता. तूं जर वोट ऑन अकाउंट घेता जाल्यार हांव रावतां. वोट ऑन अकाउंट जर तो घेतालो जाल्यार हांव रावपाचो भितर. कित्याक वोट ऑन अकाउंट म्हळ्यार कितें 4 म्हयन्या खातीरूच ताका परमिशन पयशे मोडपाक. मागीर ताणें परते येवपाक जाय. आतां हांगा कितें जालां तो वर्सां खातीर परमिशन घेता. 79% डिमांड्स पास जाता विदावट डिस्कशन. सो ताका आनी कांय ताका आमी अकाउंटेबिलिटी दवरना. एक अकाउंटेबल गव्हर्नन्स इज इम्पॉर्टंट आनी रिक्वायर्ड फॉर डेमोक्रेसी. तेंचे सांगलें की 7 एकच टायमार भायर येवपाक जाय आसलें ते म्हाका म्हजे खातीर ते डिसायड करूंक शकना. जे लोकांक पयलीं नॉलेज ना, जांकां पयलीं पार्लिमेंटरी प्रोसिजर खबर ना, ते म्हाका आनी कितें शिकयतले केन्ना भायर सरप. 6 जाणांक जर नॉलेज आशिल्ली जाल्यार वोट ऑन अकाउंट सजेस्ट करपाचें न्ही. कार्लोस पेरेरा सिनियर काउन्सिल तो लॉयर ताका विचारा मात कितें पोजिशन एक्झॅक्ट लिगल पोजिशन. तुम्ही सगळेच डिसिजन घेता पळय कलेक्टिव्ह घेता न्ही. डिसिजन कोणाकूच प्रोटेस्ट करपाचें काय करना आशिल्लें. आयच्या दिसाचें हें दनपारचें आफ्टर दीस सिच्युएशन इज प्रॉब्लम कोणेच सांगून तें सोड. हांवें इतले दीस आतां उलयता हांव आसा ना. 4 तारखेक तुमकां हांवें प्रेस कॉन्फरन्सान सांगिल्लें की हें हावस कट शॉर्ट जावंक शकता म्हणून. म्हाका सदांच तें सांगिल्लें युरी पसून सांगिल्लें की अशें जावंकूच शकता म्हणून. जालें म्हणजे विजय बाबा हे कर्टेल करपाचें सेशन अशें महाराष्ट्राकूय इलेक्शन चालू आसा. महाराष्ट्रांत डिस्ट्रिक्ट खूब आहा. गोंयांत डिस्ट्रिक्ट टॅक्निकली 2 आहा. आतां एडमिनिस्ट्रेटिवली 3 जाल्या. टॅक्निकली 2 डिस्ट्रिक्ट म्हळ्यार अर्द गोंयांक कोड ऑफ कंडक्ट लागता. आनी ते गोंय जे भागांतल्यान हांव निवडून येता लोकप्रतिनिधी त्या भागांतले खंयचेच इशू हांव जर लोकल इशू काडटा जाल्यार ते म्हाका सांगूंक शकता हो कोड ऑफ कंडक्टान तुका आमी उत्तर दिना. पूण सरकाराक खबर नाशिल्लें कोड ऑफ कंडक्ट लागतलो. तें हांव उलयतां मरे. तूं उलयता तेंच हांव उलयतां न्ही. हांवें 2004 मार्च ह्या वर्सा सेशन्स जालां सुरवात 6 तारखेक 4 मार्चाक हांवें प्रेसाक सांगलां मरे अशें जावपाचें हांव. मागीर आज कारण कितें सांगलां ताणी कर्टेल करपाचें कितें ताणें तें सेम कारण जे हांवें प्रेस कॉन्फरन्सांत सांगिल्लें आमी कशें कितें करूं. इलेक्शन कमिशनान डिक्लेअर केलें. पूण विजय बाबा बजेट कितें पास केला ते कायद्यान सारकें आसा. कायद्यान सारकें म्हणलें कितें आमचे हावस रुल्स अशे आहा की वी कॅन सस्पेंड द रुल्स एंड पास द बजेट. इफ वी वॉन्ट दॅट इज द वे दे हॅव पास्ड इट. सो दे हॅव सस्पेंडेड द रुल्स एंड दे हॅव पास्ड द बजेट. आतां कायद्यान तें सारकें जाता. पूण अशें खरें करता कन्वेन्शन आसा. कायद्याक कशें आसता एक इज द स्पिरीट ऑफ द लॉ and दूसरे is the letter of the law. Letter of the law states that you can suspend the rule and pass the budget. Spirit of the law states what? That you have to pass the budget with discussions on demands. Those discussions on demands will not happen. So that is where our protest. हे सेशन परत मागीर घेतलें बीन अशें कंटिन्यू म्हणून हांव म्हणटा न्ही वोट ऑन अकाउंट तुमकां समजूंक ना आतां. तुमकां समजोवपा खातीर सांगता आतां. बजेट म्हणटा कितें आसता वर्सा खातीर. वोट ऑन अकाउंट म्हणटा कितें आसता एक क्वॉर्टरा खातीर. एक क्वॉर्टर म्हळ्यार कितें 3 म्हयने 4 म्हयने. 4 म्हयन्याचो क्वॉर्टर जावंक शकता 3 म्हयन्याचो. आतां ताणें 4 म्हयन्या खातीर तुका जितले पयशे जाय ते अप्रोप्रिएशनाक घाल ते तूं मोड. 4 म्हयन्या खातीर मोडपाक आमकां कांय दूख ना. 4 म्हयन्या नंतर तूं परतो यो हें आमचें म्हणणें आशिल्लें. म्हजें म्हणणें आशिल्लें. तांचें म्हणणें आशिल्लें की एक करता तें तूं हें रॉंग आनी तें वर्कआवट केलें. आतां तूं एक सांग म्हाका सांग.
हें आसता letter of the law and spirit of the law. Letter of the law allows you to do all these things. Spirit of the law does not allow you, because a vibrant democracy means approval and development by consent, approval by discussion. But approval by discussion down. That is why I have also protested. I have also walked out before, but after I have put my point across. Otherwise they wouldn't have got a chance to. And second कितें आहा, तांकां आतां क्लीन स्लेट मेळ्ळा, जाय तें करतले ते. फाल्यां कदंबा बस स्टँड आमचो मडगांव आहा तो फातोर्डा जो आहा तो मुवीन घाटार व्हरून विकतलो. हें ताका सांगलां हांवें, हें तूं करूंक शकना म्हणून, जस्ट बिकॉज यू हॅव गॉट अ चान्स ऑन दीस. दॅट्स माय जॉब न्ही. सर आतां कितें टॅक्निकल ऑर लिगली कितें परती सेशन घेवपाचें कंटिन्यू सेशन करपाक कितें सीएमान म्हणलेलें न्ही आमी परत बसोया कितें परत बसया म्हणल्यार कितें, यो आनी तूं उलय, पूण तुका एश्युरन्स कांय ना. पयशे पास जाले न्ही ताजे. अरे डिमांड म्हणल्यार कितें, डिमांड म्हणल्यार तो घालता डिमांड्स, हांव मूव करता कट मोशन. कट मोशन जर जिखलें जाल्यार तांचो सरकार पडलो. दीस इज द फायनान्शियल फॉल आउट ऑफ अ बील नॉट पासींग इन द हावस. सो डिमांडा खातीर डिस्कशन जावप आनी मागीर ते पास जावन तुवें पयशे मोडप, हो कायदो. हो ताणें सगळो बुलडोज केला. बुलडोज केला ताजे खातीर आय हॅव प्रोटेस्टेड. बट आय हॅव प्रोटेस्टेड आफ्टर स्पिकींग इन द हावस. They have protested by not speaking now. That's the difference. Thank you. I waited there because I wanted to give an example of 2013. They didn't have that example of 2013 because either they were not aware or they were not there. That is for them to see. तातूंत कोण फिक्सिंग म्हणटा पळय, आनी एक तकलीन फिक्सिंग करपाची आमकां संवय ना. फिक्सिंग कोणाक संवय आहा पळय तांकां तेच हें उतर उलयता आसता. हांव फिक्सिंगाचेर हांगा क्वेश्चन लायना. वॉट एवर आय हॅव स्पोकन इज सारकें इन द record of the house, then दिश्टी पडटा कितें आहा.